समाज कल्याण खाते आणि वित्त खात्यान काडिल्ल्या सीएम स्कॉलरशिप पोर्टलाचे बुधवारा लॉन्चिंग झाले। आता समाज कल्याण, आदिवासी कल्याण, शिक्षण खाते धरून सगळ्या खात्यांच्यो स्कॉलरशिप विद्यार्थ्यांक एकाच पोर्टलाचेर मेळटल्यो। वर्साक सुमार 50,000 विद्यार्थी स्कॉलरशिपाचो लाव घेतात। विद्यार्थ्यांक स्कॉलरशिप मेळयतना जावपी त्रास लक्षात घेवन हो नवीन पोर्टल लॉन्च केल्ल्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान सांगले। कांय भुरगे पात्र आसूनय स्कॉलरशिपाचो फॉर्म भरिनासले कित्याक तांकां जायत्यो अडचणी येताल्यो। ताका लागून हे जे विद्यार्थी स्कॉलरशिप घेवपा पासून वंचित आशिल्ले तांकां स्कॉलरशिप मेळची हे खातीर सीएम स्कॉलरशिप पोर्टल लॉन्च केल्ल्याचे मुख्यमंत्र्याचे म्हणणे। सध्याक 50,000 विद्यार्थ्यांक स्कॉलरशिप मेळटा। 50% भुरगे पात्र आसूनय स्कॉलरशिपाचो लाव घेनाशिल्ले। भायर शिक्षण घेवपी गोंयच्या विद्यार्थ्यांक स्कॉलरशिपाचो लाव मेळटलो। विद्यार्थ्यांक 40,000 मेरेन स्कॉलरशिप मेळटली। पोरू 13,000 विद्यार्थ्यांनी स्कॉलरशिपाचो लाव घेतिल्लो। पोर्टलाचेर फॉर्म भरून डॉक्युमेंट अपलोड करचे। म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता। आमी पयलीच फावटी सीएम स्कॉलरशिप पोर्टल हो लॉन्च करता। सीएम स्कॉलरशिप पोर्टल कित्याक तर वेगवेगळ्या जाग्यार वेगवेगळ्यो स्कॉलरशिपीक हार्ड फॉर्म भरून एप्लाय करचे पडटाले। गव्हर्मेंटान रिफॉर्म करून फाटल्या वर्सार खरें म्हणजे सीएम स्कॉलरशिप पोर्टल आमी ट्रायल बेसिसचेर लॉन्च केलो। ज्या पोर्टलाच्या वयल्यान भुरग्यांनी डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर, डायरेक्टर ऑफ ट्रायबल वेलफेअर, डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन, डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन हांच्यो सगळ्यो स्कॉलरशिप ह्या एकाच वेबसायटीचेर वचून एप्लाय करपाचे आनी तांचो बेनिफिट्स जो आसा विदीन 15 डेज मॅक्स टू मॅक्स 1 म्हयनो ह्यो ताका मेळपाक शकता। एप्रॉक्सिमेटली 50,000 भुरग्यांक हो डायरेक्ट बेनिफीट सातत्यान स्कॉलरशिपीचो घेता अश्यो वेगवेगळ्यो स्कॉलरशिप आसात। आमी जाका म्हणटा फ्रॉम द 10th स्टँडर्ड टू हायर एड्युकेशन पर्यंत इवन दो थोड्या भुरग्यांक फ्रॉम द 5th स्टँडर्ड टू 10th स्टँडर्ड ह्यो म्हणजे ताका प्री मॅट्रीक स्कॉलरशिप आनी पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशिप, हायर एड्युकेशन स्कॉलरशिप अश्यो वेगवेगळ्यो SC, ST, OBC and including EWS इकॉनॉमिकल वीकर सेक्शन ह्यो सगळ्यो स्कॉलरशिप आसा। अप टू द म्हणजे इन्क्लुडिंग द बर्सरी स्कॉलरशिप जितकी फीस EWS कॅटेगरींतलो भुरगो सुद्दां जी स्कॉलरशिपीची फीस भरता 25,000 रुपीज पर्यंत सुद्दां ती स्कॉलरशिपीची फीस ताका परत मेळटा। इन्क्लुडिंग द ग्रॅज्युएशन कॉलेजीत जी 10,000 रुपया फीस भरता ती सुद्दां 10,000 रुपयाची फीस ताका परत मेळटा। फाटल्या 4-5 वर्सांक म्हज्या लक्षांत आयलें की 50% ऑफ द भुरगे जे इलिजिबल आसता ते स्कॉलरशिपाचे फॉर्मूच भरिना आनी ह्या कारणान तांकां वेगवेगळे कडेन 20,000 रुपया सुद्दां फीस आसत जाल्यार तांकां एकदां प्रॉब्लेम क्रिएट जाता। गांवांतल्यान आमी हो विशय पळयता म्हणून म्हज्या लक्षांत आयलें आनी ताकाच लागून हाल्लीच हांवें जेन्ना एक लॉ स्टुडंट्स म्हणजे आपल्याक फीस भरपा खातीर जेन्ना पर्सनली म्हाजे कडेन आयलो ताज्या उपरांत म्हज्या लक्षांत आयलें की अवेरनेस लोकांच्या मदीं जावप चड गरजेचें आसा। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।